आज आमचे रामनाम हांव नवदुर्गा देवस्थान बोरी अध्यक्ष श्याम प्रभू साहेब उलयतां. तुमी थोडे आमच्या ह्या देवस्थानचे जात्रे संबंधी म्हायती दिता. आमची जी गुढीपाडवो जो आसा तेन्नाच्यान आमचे रामनवमीची जात्रेची सुरवात जाल्ली आसता. आनीक हे आमचो सण आसा गुढीपाडव्या पासून विविध धार्मीक सांस्कृतीक कार्यक्रम आमी सेलिब्रेट करतात. रातचे 8 पर्यंत कार्यक्रम असतात. मागीर पालखी रथ आसता, लालकी आसता, पालखी आसता, सावकार कुटुंबीय कितें आसता तेमचे लालकी हांचे हे आमचे सिंहासन आसता सावकार कुटुंबी बरोबर. आनी आमचे बाकीचे कमिटी मेंबर बाकीचे सगळे कमिटी मेंबर बाकीचो हातूंत भितर आमचे जे आसात ते बिजी आसात. जाल्यार गुढीपाडव्याच्यान आमची जात्रा चालू जाल्ली आसता. ती षष्टी पासून बाकी मागीर सगळे वाहनां आमी काडटात आनी वाहनाचेर बसून देवीची सगळ्या फेरी मारतात. आणि मुख्य कार्यक्रम जो आसा आयज तो रामनवमीचो कार्यक्रम आशिल्लो. रामजन्म जालो 12 रामजन्म मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट केलो. तुमी दिसता आसतलें भोवतेच्या मोठ्या प्रमाणात आमचे आयिल्ले आसात रामजन्म करपाक. आमचे नवदुर्गा देवीचो रामनवम जी आमी करतात रामजन्म सेलिब्रेट करतात तो खूब बरे मोठ्या प्रमाणात करतात. आनी आतां जेन्ना रामनवमी जातली तेन्ना रातच्यान मागीर महाप्रसाद आसा. महाप्रसादाची आमचे वीरभद्र आसतलो, पालखी आसतली. पालखी जाले ते बरोबर ओटी भरपाक मेळटल्यो. आनी ओटी भरून जात आसतना मागीर रातची वीरभद्राचे कार्यक्रम आसतलो. 12 वीरभद्र जातलो. जसो रामजन्म जालो जाल्यार रातचो वीरभद्र जातलो. वीरभद्राची मिरवणूक जातली. आनी मागीर सांजची सकाळची 3 ते 4 हे दरम्यान रथाचे देवीक रथांत बसयतले. पालखी जेन्ना ओटी भरली आसा पळय ती व्हरून देवीक रथांत बसयतले. आनी थंयच्यान 3 ते 4 आनी 4:30 पर्यंत हांगसरल्यान ती रथांत बसून रथ जो खाजोड्डा नारायणदेव आसा तिगेलो आमचो भाव मतीनी आसा जे म्हणटात आमी नारायणदेवचो थंय ती वतली भावा मेळपाक. अशी पयलीं पासून कथा आसा आमची. थंय मागीर परत पुजा अर्चा जावन थंय आमचे सुवासिनी सगळे ताची ओटी बी भरतली. आनी थंयच्यान मागीर ती प्रत्येकाच्या दारांतल्यान ओटी बी स्विकारत करत दसमी दीस रातची हांगसर पावतले. आनी मागीर आमचो रथ हांगसर ते नाचयतले आनी आमची जात्रेची सांगता जातली.